नीज गोंयकारा हेचोय चोय मॅसिव डिस्ट्रक्शन गोंयचे निसवणटोन जे जाता सालसेतींग बेतूल कानांगिनी जिंगा ONGC आहा न्हू थिंगा ते स्पॉटार ONGC स्पॉटार सोन मातशे 20-30 मिटर्स मातशे मुखार गेले जाल्यार थिंगा एक रायटान रस्तो गेला तो सारको थिंगा प्लेटुको वयता आनी तो प्लेटुकोडे थिंगा सकयल जोरी आहा आनी थिंग सनसेट पॉयंटूय मुटाय आनी हे चोय ही आतां मेजू जायना तितुली माते आनी तेमी हिंग माल्या आनी मेजू जायना तितू ट्रक येन हेचो हें काम चालू आहा तुमी आतां चोवपा शकताय फातोरपा दाबें हेचो हिंगा हें हिल कटींग जाता आनी हिचो ही माती ते ऑन थिंगा कानांगिनी बेतूल ते प्लेट्युआचेर घाताय येवकार न्यूज गोंयकारा आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज पब्लीक इन्फॉर्मेशना प्रमाणे जेन्ना आमकां पब्लिकान इन्फॉर्म केलें हिंगा जायते ट्रक येताय आनी माथ्यान घाताय डस्ट जाता सो एश कोन्न आमकां सांगिल्लें तेका लागून आयज आमी हिंगा बिस्ते चोवपा येयल्यार हिंग चोवपा आनी कांय ना तुमचे दोळे मुखार दवरतले आतां सगळें येता तुमचे दोळे मुखार आहा जें तेमी हें केलें तें मॅस केलो आहा तें आतां हें कोणा पासत कोताय कित्या पासत कोताय तें आमकां खबर ना बट आतां हेज्या मुखार आमी चालू कोतले हेजे इन्क्वायरी करपाक हेचो हें तें आमी सांगताय तें सेंट्रल म्हणटाय न्हू सेंट्रलासून पास जाता आनी कितें जाता म्हणून हेचो हें तें आमी सोदां म्हणटाय टीव्ही हिंगासोत तेंगेली रिमोट कंट्रोल डेल्ली तो डेल्लीसून रिमोट कंट्रोल हिंग चॅनल चेंज कोता आनी तेंक जाय तशें हिंगा गोंय चलता हेचो हें तें आमी सांगो सोदताय तें आज इथे हिंगा ONGC हितू काम कोताय थिंगा लोकांगे वायर तुंडयलें तेमी उदका पायप आहाय ती हें केलें फुटलें इतुलें डिजास्टर कोन्न तेमी हेचो हें तेंगेलें काम कोताय एक्सिडेंट जालें कितुलें ट्रॅफिक जॅम जावन केस्तांव जालें कितुली पूण हेचो एश कोन्न हें कोन्न ते आपल्यागे हिंगा सेंट्रलाचें कोन्न हें काम चालू कोताय आनी मागता लोकांताय आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी तुम आतां तुमगे गांवांतल्यान हितुले ट्रक वयताय जाल्यार हें तूं कोणा दिसती पडना कित करूं सोदताय तुमी लोकां सांगा एक प्रेस घे आनी लोकां सांगा अशें येवपा आहा बीण म्हूण एश कोन्न लोकां त्रास कोन्नाकाय लोक तुजे बरें येतलो आनी तुमी तेदो लोकां सांगतली रावनाकाय तुमगे इलेक्ट कोन्न काडाय लिडर म्हूण लिडर जावाय प्रेस घे आनी सांगाय लोकांक हिंग कितें चलत तें असो मागता मातशें लोकांताय आनी ही आजरांनी हिंगा माथ्यान घायलो आहा तेमी ती हुंयची दोंगरा काण हाडल्या हुंयच शेतां काण हाडल्या ही कोणा खबर आहा हे नीज गोंयकारान जाण जावपा जाय मातशें तुमगेल्या गांवांतल्यान एक ट्रक वयता ते ट्रका फाटल्यान वसाय तो हुंयचो माथ्याडा कित कोतात हें मातशें जाण जावपा जाय तुम तरी उलयनाय आमकां RGP उल माराय आमी येताय तुम आमच्या सायडीन रावाय कितू पाटूंक आम उल माताय आनी हें जाल जाल्यार रातूंक दिश्टी पडटलें रावाय मातशें हे कितें जावपा आहा तुवें हिंगा असो मागता मातशें भोर घे आनी तोकोस घे हें उरलेलें गोंय आमी सांबाळुया कितू कोला आतां आमकां इतले त्रास जाताय आमकां आनी हाल आमगे भुरगीं व्हडलीं जायत येताय तेंकां केसो त्रास जातले हाल तेंकां आमगे रस्त्यार हाडले ते आम आसतोली नासतोली ते कोणा खबर आहा जाल्यार हे आमी दुकान रोडोन फायदो ना मागीर कितें मुट्टें आत जावपा जाय आतां एग्जाम्पल दिता तेंच ओल्ड गोवा बांगलो चोयल तुमी न्हू तो आतां कंप्लीट जालो डेमोलिशन ऑर्डर येयली म्हळ्यार तो डेमोलिश जायना जाल्यार हेजे तुमी नियाळ करचो आनी हेजेरय एश कोन्न हिंगा गोंयां कितें जाता न्हू ते मेगा प्रोजेक्ट येताय आनी कितें बिल्डींग येताय हे आम गोंयकारां पासत न्हू रेट चोयल तुमी न्हू ती गोंयकारांक घेवपा जाता 18,000 रुपया स्क्वेअर मिटर 12,000 रुपया स्क्वेअर मिटर ही गोंयकारांक घेवपा जाता ही आमकां ना ही भायल्या पासत ते येताय ते घेताय डेल्ली वाले आनी हेचो ह्यो पार्टी आहाय त्यो ह्यो सगल्यो काँग्रेस BJP आम आदमी TMC ह्यो सगल्यो येताय हिंगा नाडपाक आनी आमगे गोंय काबार करपाक सो मागता लोकांताय मातशें तुमी तकली उजा करची आनी गिन्यानूय उजा करचें आनी मातशें भुरग्यां पासतूय चिंतचें आनी वोट RGPक मारचो आनी RGPक निवडून हाडची आनी आमचो नॉर्थाक कॅन्डिडेट मनोज परब आनी सावथाक कॅन्डिडेट रोबर्ट पेरेकर हाका वोट मारून तुमी निवडून हाडून हें गोंय आमी सांबाळुया देव बरें करूं
सिल्वा रेव्होल्युशनरी गोवन आमी जे आज जागे आसा तो जावन आसा बेतूल आमच्या फाटल्यान ONGC आसा आनी आमकां जे भाशेन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी सो लोकल्सान सांगले जायते ट्रकांचे मुवमेंट चलता आनी मड शिफ्टिंग चलता सो आमी पळोवपा येयले जाल्यार तुमकां आमी व्हिडिओ दाखयतले थावजंड्स ऑफ ट्रक्सांनी तेणी मड हाडून हांगा डंप केलो आतां हुंचो प्रोजेक्ट येता गांवां कितें येता जाल्यार DCPचे तेंचे गायडलायन्स आसताय एक बोर्ड तेंचो नोटीस बोर्ड मारूंक जायो प्रोजेक्टा भायल्यान ओ एट द एंट्री पॉयंट वॉट इज द प्रोजेक्ट अबाउट तेगे कन्वर्जन सनाद वॉट एवर आनी DCP अप्रुवल टेक्निकल क्लियरन्स पंचायत क्लियरन्स आनी मागीर हेल्थ क्लियरन्स सगळें आसूं यें बटींग पडूंक जाल्यार कांय ना आतां जे भाशेन आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या ही जागा कुमदाद वेदर इट इज कुमदाद ऑर नॉट वी वील फायंड आउट पूण चोवपाक शकता आख्खे ट्रकांनी फूल माती हाडून डंप केलो आहा थिंगा सारकें मुवमेंट सारकें फास्ट चालू आहा आतां आमी फायंड आउट करतले हो एक्चुअली प्रोजेक्ट कितें पंचायतीन वयतले तेंकोडे फायंड आउट करतले सेक्रेटरी सरपंच हांगाची लागशिल्ली पंचायत आसा ती आनी फायंड आउट करतले हें कितें चलता हिंगा आनी हेजे वयल्यान हो प्रोजेक्ट कसलो आनी वाय हितू चड माती कित्याक जायी कितें करूंक जायी आनी ही जोरी माती ट्रान्सपोर्ट करता डेगली बाबान सांगले जे भाशेन गोंयच्या हुंच दोंगर काबार जाताय गोंयचो हुंच गांव काबार जाता हुंच विलेज काबार जाता कित्याक माच खंयसो हाटय गोंयसो हाटय गोंय भायरसो हाटय कर्नाटकाचो हाटय पूण आमकां जे भाशेन म्हायती मेळ्ळ्या हिंग गोंयसो हाटय हिंगा खंय रे ते दाबे हय दाबे सो थिंगासो आनी हुंच्या सरावंडींग एरियासो ही म्हाजे हाटय सो आमी आतां फायंड आउट करतले आनी हे सगळे आमी गोंयकारां मुखार हाडले कित्याक हे जे कोण हिंगा पार्ट्यो आनी जे MLA आहाय विदीन द कनायवन्स तेंगे सपोर्ट नासतना हेसो कांय जावपा ना ओके सो मागता गोंयकारां लागीं तुमी चतूर रावचे जे ट्रक्स तुमगे घरा मुखाटी मुवमेंट कोताय तेजेर तुमी दोळो दवरचो आनी असलें कितें जालें जाल्यार आमकां कळोवन दिवचें ओके थँक्यू व्हेरी मच नमस्कार हांव सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी सद्या आसा हांगा दाब्या ते कितें म्हणटा म्हणजे पारपण म्हणटा थंय दाब्यांक म्हणजे ऑलमोस्ट फातर्पा सावन वयर रानात सो आमी जे पळय थंय हांगा तुगेली जे लँड फिलिंग चलतालें पळय ते खंयच्यान माती येता हें पळोवपा लागून आमी मुद्दम ट्रक फॉलो करत आयिल्ले पळोवपाक गेल्यार आमी हांगा पावले पळोवपाक गेल्यार हांगा खूब कडेन दोंगूर कातरिल्लो आमकां दिसलो आनी ज्या पद्दतीन हांगा हिल कटींग चालू आसा त्या दाब्यांक हांगा ज्या पद्दतीन हांगा हिल कटींग चालू आसा हे इतले शुअर आसा की हे लिगल आसची ना कारण आसत जाल्यार खंय तरी कितें ना कितें थंय परमिशन्स आसता आशिल्ली कितें ना कितें हें आसपाचें ह्या पद्दतीन जर डिस्ट्रक्शन जर चालू आसा जाल्यार गोंय सालबार जातली कशें इतले पयसुल्यान ट्रान्सपोर्टेशन लोकांक डस्ट हे ते खावन जेन्ना ही माती जेन्ना हांगच्यान थंय ट्रान्सपोर्ट जाता ONGC कडेन जाल्यार हें चलतलें कशें आनी गोंय कितपत उरतलें आनी गोंय काबार जावपाक कितलो टायम आसा इम्पॉर्टंट हांगा हे जर हिल कटींग जर चालू आसा जाल्यार तेका मायन्स एंड मिनरल्स मागीर तुगेले आमचे TCP लागता पंचायत आसा ह्यो सगळ्यो परमिशन घेवन हे सगळे इतले ओपनली काम चालू आसा हे लिगल काय इलिगल जर हे लिगल जाल्यार ताजें कांयच हें दिसना हांगा बोर्ड वा कांयच दिसना आमी फुल्ल थंयच्यान तुगेले ONGC कडच्यान डायरेक्ट हांगा आयले चेक करपा लागून ट्रक फॉलो करपाक जाल्यार हे गोंयकार आमी आसात खंय हांव फक्त आमच्या गोंयकारां उलो मारता कारण आमीच तांकां निवडून हाडटात आनी आमी हे कितपत सोंसपाचें आनी केन्ना काबार जावपाचें आमी शेवटी काबार जातलेच जर आमी ओगी रावले जाल्यार इतली शुअर आनी ताका वेना हेका स्पीड डे बाय डे वाडयता पेडण्या सावन पोळ्या पर्यंत इतले हिल कटींग इतले लँड फिलिंग चालू आसा की म्हाका दिसता की आमचो डे म्हणटालो तो गोंयचो एंड लागीं आसा आनी सगळे आउटसायडर कोण ना कोण घेता एक हांच्या एक लोकलान कोणाचे मेळिल्ल्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे एकल्यान हांगा बोर्ड घातिल्लो आहा आनी नांव कितें तांबा फार्म म्हण घातिल्लें आसा आनी तेणें ते खंय विकत घेतली जमीन आनी ती जमीन खरें ताणें विकत घेतला जाल्यार ती कोणा कडच्यान घेतला कारण हांगा मॅक्झिमम आसता कुमुलदाद आसा आनी जर कुमुलदाद आसा जाल्यार कुमुलदाद म्हणटाली ती कशी जमीन विकूं शकना आनी जर अशें करून जर हे जर ताजें हिल कटींग जर चालू आसा जाल्यार कुमुलदादीक म्हळ्यार परमिशन ना की हे हिल कटिंगाक परमिशन दिवपाक जाल्यार तेणें हे इतली माती इतलें डिस्ट्रक्शन तेणें खंयच्या आधाराचेर आनी कोणाच्या सपोर्टाचेर केला हांचो MLA जो आसा पळय तो हांगा जवळ जवळ 1-2 किलोमिटराच्या डिस्टन्साचेर एल्टनाचें घर हांगा 2 ते 3 किलोमिटराच्या डिस्टन्साचेर आसा ह्या एल्टनाक कितें पॅकेट पावला
काय एल्टना काहीच खबर ना? काय एल्टन आउट ऑफ स्टेशन आसा? काय एल्टनाक डिस्ट्रॉय करपा लागून तुम्ही निवडून दिला? बाबा तू जाय ते कर, आम्ही तुका निवडून दिता. आणि हे केतपत चलपाचें? हे असले लिडर जे तुम्ही निवडून दितात तांकां खरे गोंय काबार करपा लागून दितात काय गोंय सांबाळपा लागून दितात? हे सामके चितात. आणि ह्या येत्या इलेक्शनाक तुम्ही कितें दाखोवन दियात. ना जाल्यार तुमची भुरगीं म्हणटाली ती खंयच दिसची ना, धांवतली गोंय सोडून. तेन्ना मागता तुमच्या कडेन सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स टीम सालसेतीसान की तुमच्या कडेन मागता आधार करात, सपोर्ट करात. गोंय साल्वार करपा लागून आमी जे फुडें वतात, प्रत्येक इशू जे तुमच्या समोर हाडटात त्या इशूचे तुम्ही तुमचे लक्षात घेयात. साल्वार कोण करता आणि कोण डिस्ट्रॉय करता, कोण लिडर आणि कोण एक्टिविस्ट हे पळयात. आणि आमकां आधार करात. तुमचो गोंयकार, आमी गोंयकार हे दाखोवन दिवपा लागून रिजनल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक सपोर्ट करात. तुमचे बहुमतान कितें आमकां हे जाय निवडून येवपा जाय. तेन्ना मागता साऊथ एंड नॉर्थ मनोज परब आणि रॉबर्ट पेरेरा हे दोगांय निवडून येवपा जाय. जाल्यारच हे सगळें थांबतले, जाल्यारच गांवची लोकांचे त्रास सोंपतले. ना जर जाल्यार तुमी तुमकांच काबार करपाक, आमकांच काबार करपाक जबाबदार आसतले. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. आमी आहा हेचो हिंगा कानायनी जे फिलींग जाता न्हू थिंगा आनी फ्लायंग स्क्वॉड येयलो आहा इन्स्पेक्शनाक. सो आतां कितले वगत जालो, तांकां परमिशन हाडून रावली. ते आजून परमिशन बीन कांय दाखय नाय. हेचो ते रावन ते बेजार जावन तांकां सर कितें हाणें कितें कोता हाडटा खंय थंय चोर येतलो तो ऑफिसान. ऑफिस मागीर कॉल करतले तुकाय मागीर थंयसर येवचो पडटलो. हां थंय हिंग हाडपा जाय न्हू तेमी हेजी आसा आमकां कंप्लेनी आसा, सायडी आमकां आनी कंप्लेनी आसा ते अटेंड करपाक जाय. हां हां ताका स्टॉप दवरला आतां, काम स्टॉप दवरला. ए भाऊ आयकल मरे आनी ट्रक बीन येता ते मातशें बंद कर. हां स्टॉप कर, तोपर्यंत डिस्कस करना तो डिस्कस कर आनी लायसन हे सांग ताका ओके कशें कितें तें आनी ते प्रमाणे सर. आनी तेंगे काम हें आहल्या पुलिसांक फोन मारपाचो ते मायको हें केलें जाल्यार पुलिसां मारपाचो. फ्लायंग स्क्वॉड येवन गेल्या म्हणून कलेक्टराच्या. ओके थोड्यांक सांग पुलिसांक समझा ना. हाँ क्या बोला बंद करने के लिए और चालू किया तो पुलिस को फोन मारेगा. पहला परमिशन दिखाओ बाद में चालू करो. हाँ निकाल उधर से निकाल और उधर रख.